आमच्या वांगडा आसा सध्या सांगेची झेडपी कॅन्डिडेट बाब सुरेश केपेकर सर। सध्या झेडपीची इलेक्शन लागीं पावली आसा, कितें दिसता पार्टी परत तिकेट दितली? हय, म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की म्हाका पार्टी परत एकदा तिकेट दितली, कारण फाटली कित्येक वर्सां जालीं, सादारणशी 25 वर्सां जालीं हांव भारतीय जनता पक्षाचें काम प्रामाणीकपणे करता। आनीक म्हणजे काम जें आसा हें हांवें पक्षा कडेनूय प्रामाणीकपणान केल्ले कडेन आसा। त्याच बरोबर सांगे मतदारसंघा भितर जेन्ना म्हाका रिवणा मतदारसंघाची जिल्हा पंचायतीची तिकेट दिली, तेजे नंतर फाटलीं 5 वर्सां ह्या मतदारसंघाक न्याय दिवपा खातीर जावं म्हज्या पदाक न्याय दिवपा खातीर हांवें मॅक्झिमम कामां म्हणजे सादारणशी 34 कामां ह्या मतदारसंघा भितर केल्ली कडेन आसा। त्याच बरोबर 34 गांवांनी हांवें वेगवेगळे जे म्हणजे साहित्य जें आसा हें वांटले कडेन आसा। जो संपर्क सगळ्या म्हणजे ह्या मतदारसंघांतल्या सगळ्या लोकां कडेन आसा, कारण फाटलीं खुबशीं वर्सां जालीं म्हणजे 24-25 वर्सां जालीं हांव हांगसर काम करता, त्यामुळे म्हणजे संपर्कय तेंचे कडेन बरो आसा। आनीक म्हज्या पक्षाचेर म्हाका विश्वास आसा, म्हज्या आमदाराचेर म्हाका विश्वास आसा की तो म्हाका परत एकदा तिकेट दितले। सध्या सपोज BJPची समज तिकेट मेळना जाल्यार तुमी इंडिपेंडंट? पळय तशें आसा, हांव मुद्दम सगळ्यांक सांगपाक सोदता की म्हाजो म्हणजे हांव ह्या पक्षा बरोबर खूब वर्सां आसा आनीक म्हाका फूल गॅरंटी आसा म्हाका पार्टी तिकेट दितली म्हणजे दितली, हातूंत भितर दुबाव कांय ना। म्हाका पक्षाच्या लिडराचेरूय विश्वास आसा की म्हाका तिकेट दितली म्हणून। लोकांचो थोडे अशे आरोप आसा की गेले ते 5 वर्सांनी अशें कांय काम जालें ना, की लास्ट टायमार जो नवनाथ नायक म्हणून कॅन्डिडेट आसलेलो तुमचोच, त्या टायमार काम जालें तशें ह्या टायमार तशें जालें ना म्हणटा, असो लोकांचो आरोप आसा। तूं लोकांक वचून सारके एक विचार दाखयता। फाटली म्हणजे हांवें 35 कामां केल्या, सॉरी 34 कामां केल्या, त्या बरोबर 35 गांवांनी वेगवेगळे साहित्य दिल्ले कडेन आसा। म्हाका सगळे कडल्यान म्हणजे प्रत्येक पंचायतींतल्यान बरो रिस्पॉन्स येता, बरें म्हणजे लोकांले बरें तुवें बरें काम केलां हेंय लोक म्हाका सांगतात। सगळे कडल्यान म्हाका बरी वाहवा मेळटा। कोणूय कितेंय सांगूं म्हणजे कांय लोक कशे आसा, विरोधी लोक हे हांसपाकूच जाय आनी ते आसतलेच, ते आसलेली हे कांय गोश्टी उलयता, पण खऱ्यांनीच म्हणजे प्रामाणीकपणे हांवें काम करपाचो प्रयत्न केला आनीक खरें बरें काम केलां आनी मनांतल्यान काम केलां। लास्ट टायम MLAच्या इलेक्शनाक सगळे जे BJPचे कार्यकर्ते जावं कोण मोठे मोठे नेते आसले ते एक सायडीच्यान गेल्ले आनी तुमी सुभाष फळदेसाय ह्या बरोबर रावलेले, कितें दिसता तेंचो ह्या फावटी तुमकां साथ लाभतलो? म्हाका 100% दिसता की ह्या फावटी म्हाका 100% साथ लाभतलो, कारण आमदाराकय खबर आसा की हांवें कितें पर्यंत काम केल्ले कडेन आसा। हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां की फाटले जेन्ना नवनाथ म्हटलो की नवनाथ जेन्ना झेडपी आसलो तेन्ना तो पयली टर्माक उपाध्यक्ष आसलो 5 वर्सां, दुसरी 5 वर्सांक तो अध्यक्ष आसलो। दोनी फावटीक ताका खंय तरी म्हणजे सगळी वेवस्था आसलेली, पण हांव सादो मेंबर आसून सुद्दां हांवें 35 कामां म्हणजे 34 कामां ह्या मतदारसंघा भितर केल्या आनी 35 कडेन हांवें साहित्य दिल्ले कडेन आसा। त्या बरोबर हांव सतत म्हणजे सदांच सगळे कडेन म्हणजे वॉटेवर टुर्नामेंट जाले, कितें प्रोग्राम जालो त्या प्रोग्रामाक वता, टुर्नामेंटाक वता, म्हज्यान जें कितें जाता तें दिवपाचो प्रयत्न हांवें मॅक्झिमम केल्लो कडेन आसा। आनीक आमदार सदांच म्हणजे आमदार म्हाका बरोबर घेवन सगळे कडेन काम करता, हांव तेजे बरोबर आसा, तोय म्हजे बरोबर आसा, म्हणजे म्हाका गॅरंटी आसा की म्हाका परत एकदा पक्ष तिकेट दितलो। आजून कितें डेव्हलपमेंट काम करपाचें उरलें आसा? आतां सद्याक म्हणजे आयज हांवें सादारणशें काल हांवें लास्ट डेव्हलपमेंट वर्काचें फावंडेशन घातलां, आनीक 7 कामाची इनॉग्रेशन म्हागे उरलां। फाल्यां आयताराक 3 कामाची इनॉग्रेशन करतलो आनीक उरलेली 4 कामाची इनॉग्रेशन मंगळार दिसाक हांव करतलो अशें हांवें ठरयल्ले कडेन आसा। लोकांक कितें सांगून दिसता? लोकांक म्हजी एक विनंती आसा, सगळ्यांनी जें म्हजें काम जें आसा हें कामाक पळोवन त्याच बरोबर म्हजेर विश्वास दवरून येणारी इलेक्शन जें आसा ह्या इलेक्शनाक सुद्दां पक्ष म्हाका तिकेट दितलोच, तुमी म्हजे बरोबर रावचें आनीक म्हाका परत एकदां म्हणजे म्हजे बरोबर रावचें ही एक विनंती आसा म्हजी। तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।